शंकर बाब आयज आमी पळयलें 4 जाण जे मिराबागच्या बंदाऱ्याच्या विरोधान लढटा पळय ते एसेंब्लीन गेले आनी तेणी ते प्रोटेस्ट केलो आनी तांकां मागीर टेररिस्ट म्हणले. तर कशें कितें पळयता तुमी? पळय, टेररिस्ट म्हटलें ते चुकीचें स्टेटमेंट आनी आमच्या सीएमाक जालें तें सोबना. आतां हालींच एक 8 दीस पयलीं सीएमान स्टेटमेंट केल्लेलें की आपले खूब पेशन्स आहा म्हणून, पूण आयज सीएमान दाखोवन दिलें तो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. तेजे कडेन गोंय कंट्रोल जायना आनी जेन्ना तुका ती खुर्ची हँडल जायना त्या टायमार तूं रिजायन जावपाची गरज आसता. आनी आयज खऱ्या अर्थान गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान रिजायन जावपाची गरज आसा. आयज जेन्ना तो आपल्याच लोकांक जेन्ना टेररिस्ट म्हणटा तेन्ना तेची मानसिकता आमी पळोवंक शकता. तेची मानसिकता खंयच्या लेवलाचेर पावलेली आहा ती. तेजें जाला कितें? हो मिराबाग प्रोजेक्ट जो आहा न्हू बंदाराचो, हो प्रोजेक्ट कॉन्ट्रोवर्शियल आनी आमकां डावट आसा ह्या मिनिस्टरांक तेंचे वाटे पावलेले आसा. आनी हो जर बंदारा प्रोजेक्ट कॅन्सल केलो जाल्यार जे वाटे घेतलेले आहा ते वाटे रिटर्न दिवचे पडटले. आनी आमी सदांच पळयलें की हे आमचे मंत्री जे आहात ते घेतात पूण दिवंक सोदिनात. कितें फाटीं आमी TCPचोय प्रोटेस्ट पळयलो, कन्वर्जनाचो 39A प्रोटेस्ट पळयलो. सो तांकां कितें जाता, तेंच्या आंगार जेन्ना प्रेशर येता त्या टायमाचेर ते हात मागीर फाटीं काडटा आनी मागीर पुलिसांक यूज करता. आनी पुलिसांक यूज करून आंदोलनकारी जे आहा तांकां मागीर मारतात, बडयतात, हे सिट्युएशन क्रिएट करता. आयज जो टेररिस्ट म्हणून जो शब्द तेणी यूज केला, तेणी घरा कडेन बसोन स्वता आयज विचार करपाची गरज आसा टेररिस्ट कोणाक म्हणटात तो. आयज जे जमिनी खातात आमचे, जे कोमुनिदाद जमिनी तुमी आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक दितात, कितें लोकांचो कन्सर्न घेनासतना, तांकां आमी टेररिस्ट म्हणूंक शकता. आयज इरिगेशन कमांडांतले जागे जे लोक कन्वर्ट करता तांकां आमी टेररिस्ट म्हणपाक शकता. आयज आमची फॉरेस्टां, रानां जे काबार करता तांकां आमी टेररिस्ट म्हणूंक शकता. आयज कोळशाचो जो तांडव चालू आहा मुर्मुगांवान आनी सरकार एक्शन घेना, मिनिस्टर एक्शन घेना, तांकां आमी टेररिस्ट म्हणपाक शकता. अशे खुबशे मुद्दे आहात जेचेर आमी तुमी आमकां जे म्हणटा न्हू ते आमी तुमकां म्हणपाक शकता. आयज जेंकां तुमी टेररिस्ट म्हणपाक गेल्ले न्हू ते म्हणटाले न्हू ते आपलो गांव वाचोवपाक भायर सरल्यात आनी ते 4च जाण ना, तेंच्या बरोबर सगळे सावड्डेकार आसा आनी सगळे गोंयकारूय आसा. आजून तुमी कांयच पळोवना, तुमी ट्रेलर पळयला फक्त, आजून चमत्कार दाखोवंकूच ना. तुमी चमत्कार पळयता जाल्यार गायब जातले, कळ्ळें तुका? सो आयज बरे भशेन जे जाता आनी निवोवन जे आमी खावपाक शकता ते निवोवन खाया. गरम गरम खावन जिबली जळोवन घेवं नाका. हांव चीफ मिनिस्टराक सांगता, कित्याक तूं आयज वयता थंयसर लोकांचेर अन्याय करता. तूं आयज जे लोक कोण आंदोलनाक बसता न्हू कितें तांकां तूं टेररिस्ट म्हणटा म्हटल्यार आयज खंयच्या पातळीचेर तूं पावलेलो आहा ती आयज लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. आयज तूं कोणाक टेररिस्ट म्हटलें जेंच्यांनी तुज्याच पार्टीक सपोर्ट केलो. आयज आमच्या वांगडा एक आंदोलनकारी आसलो, क्रांतिकारी, तो हांगा उलयतालो हांव तुज्या BJPचो म्हणून, तुज्या पार्टीक हांवें सपोर्ट केला. आयज भारतीय जनता पार्टीचेच लोक प्रोटेस्टाक येवपाक लागले. कित्याक तर भारतीय जनता पार्टीन तांकां यूज केले मत्तां मारपाक. आनी जेन्ना तेंचे डिमांड आसले आनी जेन्ना तेंचे गांव राखपाचे आसले त्या टायमार भारतीय जनता पार्टीन हात वयर काडले. सिंपल इशू आहा, बंदारा आमकां नाका. आनी हो बंदारा कित्याक नाका तर तेंची घरां धोक्यान, शेतां धोक्यान, कुळागरां धोक्यान, आनी एक गांव न्हू 9 गांव आहात म्हूण सांगतात ते. सो आयज खंय ना खंय तरी हे सरकार डिक्टेटरशिपाच्या वाटेचेर गेल्लेलें आसा. ह्या सरकारान डेमोक्रेसीचो मर्डर केल्लो आसा. आनी एक हांव सांगपाक सोदतां, ह्या 4 जाणांक जे तेंच्यांनी टेररिस्ट म्हटले ते आमचे भंडारी समाजाचे भाव. ते आमचे भंडारी समाजाचे भाव आनी भंडारी समाज टेररिस्टांचो न्हू आं. आमी क्रांतिकारी, हो शंकर फौजी सुद्दां भंडारी, जातीचो भंडारी हांव. आनी त्या भावांक तूं, म्हाज्या भंडाऱ्यांक तूं टेररिस्ट म्हटला न्हू, तुजे कडल्यान आमी चूक मागून घेतले घेतले, ओगी रावचे ना. शोभय घालतले इलेक्शन येयसर. आनी आमी ही काळजी घेतले की तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रमोद सावंताच्या कॅम्पेनींग करतले. हेका उडोवया म्हणून आतां आमकां नाका आनी गोंय काबार जाल्लेले कितें. सो आयज जो सीएमान टेररिस्ट म्हणून तांकां टॅग दिलेलो न्हू तेचो आमी निशेध करता. आनी आमी गोंयकार कोणाक टेररिस्ट म्हणटा तर आयज जे गोंयचे घट्टाण निसंटाण करूंक उठले तांकां आमी टेररिस्ट म्हणटा. आनी ते कोण ते सगळ्या लोकांक खबर आसा.